ते सगळं फेस करूंकूच जाय करू सर सध्या पणजेचे आमदार बाबूश मंत्रितान सध्या एक ऑफिस ओपन केलं आणि त्याच्या लागून तुमच्या आणि रोधारबद्दल त्याचे कडेन मुख्यमंत्री आमी बसून त्याचे कडेन उलोवपाक ताजेर तोडगो काडटाले. मात बाबुशान बीन पयलीं परमिशन घेतला तुमचे कडेन कित्याक ऑफिस बीन ओपन करता म्हणून सांताक्रुजान? हे सगळ्याचो कितें आसा तो योग्य तोडगो आमी काडून इलेक्शन स म्हयन्याच्या पयलीं अशें कितें करप जाल्यार ते पार्टी खंय तरी मार आनी थंयच्या सिटींग एमएलए पार्टीचे तांचे म्हणणे म्हणजे पार्टी फुडें व्हरपा लागून करता पण जे बरोबर न्ही पार्टीक आमकां घडपाक आमदार आसा ताका बरोबर घेवनूच आमकां काम करपाक जाय आनी त्या खातीर आमी ताचे कडेन बसतले. आनीक म्हणटा रोधारपण एक आरोप केला की बाबूश त्याची कॉन्स्टिट्युन्सी कामां आडे जालो म्हणून पयलींच्यान हे तुमच्या कानार बीन अशें पडिल्ले केन्ना अशें जालें ना म्हजे कडेन कांयच ना आतां वाचता पण ते सगळे काडून बसून पार्टी म्हणून तांणी योग्य ती भुमिका आसा तांणी घेतली. सध्या आनी बाबूश आतां सांताक्रूज वचून कॉन्स्टिट्युन्सीन वेंचणूक लडोवपाचो आसा अशें तरेचें स्पेक्युलेशन चल्लां सो अशें स्पेक्युलेशनाचेर हांव वचना. आमचो रुडाल्फो आमचो आमदार बाबूशी आमचो मंत्री आसा आनी आमी सगळे एक आसात आनी एकठांय मेळूनच युनायटेडली आमी सगळे फुडें वतात. सो येता त्या इलेक्शनाक रुडॉल्फाकूच थर्ड टिकेट आसतली काय आनी कितें चेंजीस पार्टी आपल्या सगळ्या हातून आमचे आमदार आसता मंत्री आसा ह्या सगळ्यांच्या हातूंतलो योग्य विचार करूनच फुडें वता. म्हणटकीर कितें आसा साहजिकच सिटींग एमएलए प्रिफरन्स आसतात आनी ताच्या हातूंत भितर सगळे बसून योग्य तो पार्लिमेंटरी कमिटी सेट जातली तातूंत भितर मागीर सगळे रिपोर्ट्स सगळे हातूंतल्यान सध्या बीजेपीच्या भितर खूब वाद विवाद चालू आहा. 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी पळोवंक गेल्यार कुडचड्या, सावड्ड्या जावं पेडण्या आनी सांताक्रुजान सुद्दां अशें चालू आहा. सो कशें तुमी डिसिप्लिनरी रिएक्शन घेतले कितें घेतले? सगळ्यांक भारतीय जनता पार्टी ही पूर्णपणे लोकांच्या मनान आसा सत्तेर येता हें खबर आसा म्हणून प्रत्येकाक खंय तरी दिसता की आपल्याक भारतीय जनता पार्टीची तिकेट मेळची पण त्याही हातूंत भितर पार्टीची एक नीती आनी एक रीत आसा. नीती आनी रिती ह्या खातीर आमी पार्टी फुडें वतली. पूण जे तिकेट घेवंक सोदता ते सगळे पार्टीचेच मनीस आसतात. पार्टी एमएलए 2 सिटींग एमएलए जाता एका टिकेटीचेर दिसता प्रत्येकाक जालें तर पण तातूंत भितर अशे हे विशय खूब फावटी आमचे कडेन हाडले बी आसा. पार्टीन तर वेवस्थीतपणे आमी ते रिजॉल्व बी केल्ले आसा. व्हडलें कांयच ना तातूंत. सगळ्यांक समजयलें तुमी हाडून हय साहजिकच आसा कारण शेवटी आमदार हो मतदारसंघांतल्यान एकटोच जातलो आनी भारतीय जनता पार्टी प्रत्येक सिटाची तितलीच गरज आसा आनी आमकां फुडें वचपाक जाय डेव्हलपमेंट. ह्या चार कॉन्स्टिट्युएन्सी जो बोळा चालू आसा सेम आमदारांक तुमी परत तिकेटी दिल्ले काय ते चेंजीस तिकेटी हांव आतां हांगा ठरोवपाक बसूंकूच ना म्हणजे कितले जर तुमी म्हटल्यार कारण सद्या प्रत्येक मतदारसंघान आमचें संघटन आसा कशें वाडप हें आमचें पयलें लक्ष आसा. Babu, Rohit Monserrat have shown the interest of contesting election from the Talegaon. Well, how you look at this? प्रत्येकाक जी इच्छा आसा ताणें दाखयली बरोबर आसा स्वागत आसा पण ते हातूंत भितर पार्टी जे आपले अदूळ परत तें सांगता मरे रिपिटेडली एकच लँग्वेज एकच की पार्टीची नीती पार्टीची रिती ह्या हातूंतच भितर वतले. आतां सुद्दां कितले खंय जर गोंया भितर सुद्दां प्रत्येक कडेन कितें ही बातमी ती बातमी सुद्दां जाली जाल्यार सुद्दां पार्टी शेवटी पार्टीची तिकेट आसा ती पार्टी तिकेट विचार करतना सगळे गजाली आसा ते सगळे गजाली पळोवनूच करतली म्हणटकीर योग्य वेळ येवनी योग्य वेळाचेर हे सगळे निर्णय जातले. सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी ह्या फाटी बीजेपीचो झेंडो लागतलो. भारतीय जनता पार्टीचो झेंडो लागपा खातीरच आमी काम करतात. 27 भितर आमकां 30 हाडपाक जाय आनी ह्या खातीर सगळे अशे विशय आसा ते विशय सगळे सुटावे करून आमी फुडें वतले आनी एक विशय सोंपले की फाल्यां दुसरो विशय सुरू जाता तशें अशे तरेतच फाटले अनेक वर्सां आसा. तालिका व्हरचें म्हणून तुमचो कॅन्डिडेटूय तसो ना पळोवपाक गेल्यार सांगलें बरें न्ही अशें घुंवून तशें जाल्यार सुद्दां भारतीय जनता पार्टीची एक प्रक्रिया आसा एक सिस्टम आसा त्या सिस्टमाच्या आदाराचेर वतली. पार्टीची नीती कितें पार्टीची विचारधारा कितें पार्टी कशी फुडें वतली पार्टीची रीत कितें आसा कशें करप आसता हे सगळे जे विशय आसा त्या हातूनच वतले. सो इतले 27 मरे तें 27 पयलीं अनेक गजाली चवथ येवनी दिवाळी येवनी टायम आसा म्हणजे जानेवारी 4 म्हयने मागीर ओके. आनीक म्हणटा ते सध्या गोवा फॉरवर्डान काँग्रेसीचे जे एलायन्स आहा ते सस्पेंड केला. सो तुमकां कितलो फायदो पडटलो ह्या हेजेर? आमी तांचे कडेन पळोवपाचो आमचो दृश्टिकोन वेगळो आसा. आमी आमचें संघटन पळयता
खंयचे तरी तांचे भितर झगड्या भितर आमचो इन्वॉल्वमेंट कांय ना आनी आमी तातूंत भितर पडूंकय बी ना कारण ते भुरग्यां भशेन झगडी तांचे चालू आसा हांव तांच्या पक्षाच्या तांच्या हाजेर भितर कमेंट करपी हांव कोण न्ही हांव म्हज्या पक्षाचो आमची भुमिका आमी कशें फुडें वता हो कमेंट हांव करूंक शकता तांच्या संदर्भांतल्यान हांव कमेंट करूंक शकना चायल्डीश जाता तितलें तुम्ही गोवा फॉरवर्डाक एलायन्साक रेडी आसतले परत सांगता कारण आयच्या प्राप्त परिस्थितीन भितर तुम्ही जो प्रश्न विचारता तो ना कित्याक एमजी कडेन तुमचे एलायन्स आहा न्हू एज अ रिजनल पार्टी सो गोवा फॉरवर्ड ऑल्सो इज अ रिजनल पार्टी आनी तेणे आतां काँग्रेसाक सस्पेंड केल्ले आहा सो म्हणजे तुमचे बाबा कितें आसतलें एलायन्स हो प्रश्न तुम्ही तांकां विचार तेका विचारतलेच म्हणजे तुमच्या सायडीक तुमचें कितें भारतीय जनता पार्टी 27 भितर 30 येवपाक जाय हाज्या खातीर सामकी कटिबद्ध आता आसा 30 येवपाक जाय म्हणटा तो दामू फातोर्डा सॅक्रिफायस करून गोवा फॉरवर्ड कडेन एलायन्स करपाक रेडी आसतलो संकल्प आमी घेतिल्लो आसा हांव पार्टीचो अध्यक्ष नेत्यान उलयतना ह्यो सगळ्यो इफ आनी बट कित्याक उलयता सो if, नेक्स्ट but टाइम सगळे नेक्स्ट टाइम आमकां दामू फातोर्डा एज अ एमएलए आनी कॅबिनेट मेंबर म्हणून घेवतलो परत एकदां सांगता अशे घुवन प्रश्न विचारचे पेक्षा म्हजे सामके आमच्या एका महाभारतांतली जी काणी आसा त्या काणयेन भितर अर्जुनाचें लक्ष जें आसता ते वयर जे पॅरट बशिल्लो आसा ताजे दोळो म्हजें लक्ष 27 But you not answer his question. आन्सर केलं ना गुणच स्टार्ट हे केलं 27 आणि 30 हे म्हजें लक्ष आसा सो ते घुवन आनी कितें दिसता तुका 27 दामू as a फातोर्डा MLA दोळ्या सायडीन कितें तुका दिसता सायडीन पानां आसा थंय म्हणल्यार म्हजें लक्ष विचलीत करता म्हजें लक्ष विचलीत करनाका पॉयंट 30 दॅट्स ऑल ओके आनीक सध्या सुदीन ढवळीकर मडकय सोडून सध्या फोंड्यान इंट्रस्ट दाखयता फोंड्या हेतून कॉन्स्टिट्युएन्सी सो थंय तुमकां कितें करतले तुमी थंय तुमचो कॅन्डिडेट बीन आसा ऑलरेडी युतीची उलोवणी जातली केंद्रीय नेते स्थानीक आमची आमी भुमिका आमी म्हणटले सदांच आमचे भुमिकेक सदांच जोर आसतात कारण केंद्रीय नेत्यांक सुद्दां अध्यक्ष संघटना मुख्यमंत्री हे आनी केंद्रीय नेते सारासार विचार करून हे सगळे हाचेर मागीर सिटींग अरेंजमेंट आसता तो तातूंत भितर जातलो आयच्या हातूंत भितर आमचो पार्टनरी आसा व्यवस्थीत फुडें वचपाक जाय आनी वतात सो बीजेपी काय प्रॉब्लेम ना ढवळीकर थंयसर काम करता सध्या ते सांगलें न्ही थंय आमचो रितेशूय काम करता थंय दळवी काम करता थंय बाकीचे काम करता खूब जाण काम करता पण तशें म्हणजे प्रत्येक कडेन ते म्हटलें की तेड वाडपाची ना भारतीय जनता पार्टीची हें वाडपाक जाय लोकप्रियता आनी लोकांचें मत वाडपाक जाय तेलो प्रयत्न लोकांची मागणी आसली की रितेशाक तिकेट दिवची म्हणून लोकांची मागणी आसा पण त्याच बरोबर परत म्हटलें न्ही लोकांची सगळ्यांची मागणी आसा की रितेशाक दिवची पण सगळे हातूंत भितर पार्टीची एक वेगळी नीती आणि परत एक रीत आसता त्या रितीचे भायर कसो उलोवंक वतलो हांव वचना एसटी समाजाचो अजून इश्यू अजून रिझॉल्व जावंक ना आणि कितलो मुख्यमंत्र्यान तातूंत भितर लक्ष घातिल्लें आसा आणि त्या संदर्भात मुख्यमंत्री आणि आमी म्हणजे आमी उलयल्यात आणि ती भूमिका तांचे कडेन मांडिल्ली आसा मुख्यमंत्री तातूंत भितर डिक्लेअर करतले इलेक्शनाच्या पयलीं हे सगळे सुटावे जातले प्रश्न आमी पूर्णपणे आग्रही आसा की तांचो विषय जे कितें आसा तो जावचो आनी तो जातलो ओके सध्या तुमचे बीजेपी ऑफिसात ते इनॉग्रेशन करपाक म्हाका दिसता इनवायट तुमच्यानी अमित शाह केला सो केन्ना एक्सपेक्टेड आनी केन्ना पार्टीचे तर्फे बी तांकां आमी ऑफिशियल पत्र दिल्लें आसा आनी त्या संदर्भांतल्यान तांचो हयकार आसा तो आयिल्लो आसा पण सगळे बाकीचे सगळे ऑफिशियली सगळे 6 सप्टेंबराक भोवतेक ते गोंयांत येतात आणि 7 तारखेक तांचो कार्यक्रम आसा पण जो पर्यंत ऑफिशियली ते सगळे जायना तो पर्यंत सांगप समान न्ही आनी म्हणून आमी पत्रकार परिशद घेतली आनी लोकांक आमी कळीत करतले वांगडा तो पोरवरचो फ्लायओव्हर आहा तो हे करतले सरकाराचे सगळे विशय आसा हांव पक्षाचे जे म्हाका विचारले ते आमी सांगले ऑफिसाचे आमी तांकां कळीत केलें की 2-3 तारखे तांकां आमी धाडले तांच्यो त्यो तारख्यो तांकां ज्यो वेवस्थीत तारख्यो अवेलेबल आसा त्या तारखेक ते करतले तेन्नाच आमी ऑफिशियली सांगूंक शकता की बाबा हें म्हणून म्हटलें की
तारखे समजा 22 ऑगस्ट जावंक शकता, 6 सप्टेंबर जावंक शकता, 7 सप्टेंबर जावंक शकता, किंवा कदाचित ते आनी परत येवन केन्ना करतले ते तांचेर निर्भर आसा. म्हणून आमचे माननीय आमी बाई शाह ज्या दीस ओके करून आमकां ऑफिशियली सांगतले हो आमचो प्रोग्राम जालो त्या अकॉर्डिंगली मग आमी 34च्या पयलीं जातले. बहुतेक म्हणून म्हटलें न्ही ती सुद्दां तारीख जावंक जाय न्ही तांची, तारीख जाली त्या दिसा जातली. आनी आमी तुमकां खरेंच तुमकां संपूर्ण गोंयचें भुशण तें सगळ्या गोंयाकूय आमी तांकां कळीत करतले आनी आपोवणें आसतलें. ऑफिस तुमचे कंप्लीट आसा तशें पळोवपाक गेल्यार. हय ऑफिस हे 90 पयलीं 90 म्हणिल्ली न्ही, आतां 95 आनी 95 आनी 5% एक्स्ट्रा 95%, 90 मोर देन कंप्लीट जाल्लें आसा. Now in coming days, this Cockroach Janata Party will damage BJP in election. कित्याक जे हिसपान प्रोटेस्ट जालो गोंयांत जावं दिल्लीक सगळे स्टेटींनी, ते हितून तुमकां कितें दिसता? पार्टी युवकांचे विशय जे आसा, जेनजीचे विशय आसा, ते विशय समर्थपणे हाताळपा खातीर फुडें वता. पार्टीच्या फोरमाचेर आसूं किंवा केंद्र सरकार म्हणून आनी माननीय नरेंद्र मोदीजीचे कौतुकी करता आनी अभिनंदनूय करता की तांच्यांनी हो विशय रिजॉल्व करतना अनेक वर्सां हेंच चलतालें, पण तातूंत भितर कायद्याची जी भाशा आसा ती कायद्यान भितर तातूंत भितर सगळें बील हाडून तातूंत भितर दंड म्हणजे आनी फायन आनी पेनल्टी आमचे इम्प्रिजनमेंट हें आसा तें हें केल्लें आसा. आनी तातूंत भितर फास्ट ट्रॅक कोर्टूय केल्ली आसा. आनी ज्या तरेन सिस्टमॅटीक जालें त्या बद्दल तांणी ती भुमिका घेतली, सरकारानूच घेतली भुमिका, आनी ते 13 जाणांक अरेस्टूय बीन केल्ली आसा. तांचेर SITच्या अंडर कंप्लेंट दिली ती चालू आसा, तांकां दे आर बिहायंड बार्स. आनी हें सगळें करतनाच पॅरलली रिनीट जावपाची आशिल्ली, रिनीट ती जाली जून म्हयन्यान 21 तारखेक. जुलयाच्या 16 तारखेक ताचो रिजल्टूय जालो. जी भुरगीं अभ्यास करतालीं ती 22-22.5 लाखाची मध्ये 10,20,000 भुरगीं पासूय जालीं. आनी त्या वेळाचेर ती प्रक्रिया एडॉप्ट केली, CBT सिस्टम, मागीर मल्टी एनक्रिप्टेड सिस्टम आनी कितें हे सगळे सिस्टमान भितर कॅमेरा बसयल्ले आनी ते सगळे म्हणजे लीक प्रूफ आनी सिस्टमॅटीक सायंटिफिकली सगळें केलें. ताजो परिणाम म्हणजे विथावट एनी कंप्लेंट परिस्थिती एक्झामी जाल्यो. आनी हांगारे फुडें सुद्दां भुरग्यांच्या भविश्याची काळजी घेतना ज्यो कितें अनेक गोश्टी आसा त्यो माननीय नरेंद्र मोदीजी आनी सरकार करतले. So you mean to say there will be no impact of नो डेफिनेटली नॉट. आनी लोकांक कळटा हळूहळू कळपाक लागला की दॅट वॉज नॉट हें पर्टिक्युलरली भुरग्यांचो विशय हो नाशिल्लो. नांव घेतलें निटाचें पण तो पॉलिटिकल हें केलो. वेगवेगळ्यो एजन्सीज, वेगवेगळे संस्था आनी ज्या तरेन जे धागडधिंगा जाला, ज्या तरेन हें जालां तें सगळें हळूहळू लोकांक कळपाक लागलें. भुरग्यांचो विशय आशिल्लो हो खरो आसा, पण त्या विशयाक भितर वेवस्थीतपणे मांडणी करून तो पारितूय केलो. नाजाल्यार लोकसभेन बील हाडटना काँग्रेस बीन कित्याक हें रावली तर तांणी कित्याक सपोर्ट करूं ना तर बिलाक? लोक विचारता, ते भुरगीं विचारता. आतां भुरग्यांक कळटा न्ही तें, भुरगे कितें सामकेच डोंट टेक देम ग्रांटेड. दे नो एवरीथींग, whom to vote, whom to get in power and all. So definitely तांचो कांय इम्पॅक्ट जावचो ना, पण आमी खंय कमी पडचे न्ही हाची आमी जरूर काळजी घेतल्या. तुमचे एक लिडर संकेत आडसकरान एक CCTVचेर कमेंट केल्लो की तेंची आयडियोलॉजी ड्रग यूज प्रमोट करता म्हणून. सगळे म्हाका विचारता ते तांची ताका हें कर न्ही, म्हणजे तुम्ही मान्य करता म्हणटा ते CCTV तांच्या सगळ्या हातूंत भितर परत एकदां सांगलें की हो एक जो हें आशिल्लो उठाव जो नांव निटाचें आशिल्लें पण तो हळूहळू देशाच्या अगेन्स्ट आशिल्लो. तो प्रस्थापितांच्या अगेन्स्ट करपाचो प्रयत्न करताले आनी ताका बांगलादेश, नेपाळ, श्रीलंका ह्या लँडींगचेर व्हरपाचो प्रयत्न करताले. आनी हातूंत मोठ्या प्रमाणान अनेक संस्था, अनेक एजन्सीज जाताले. सो ह्या वेळाचेर तूर्त ताचेर भाश्य न करता भुरग्यांच्या बऱ्याक, भुरग्यांच्या डेव्हलपमेंटा खातीर कितें बरें आसा हे गजाली त्यो करच्यो. आनी आमी आमची भुरग्यांकूय मातशें लागीं घेवन कल्चर्ड ह्या वातावरणान भितर हाडपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय. ओके. येस.